बरें मागता आमच्या बाय दिलाय लोक पुढे येवच्याक कशें सुभाष अधिकल बाय दिलायला ताचे सगळे पंच सरपंच जावं व्यक्ती जावं दुसरे मानेस ऑल गेस्ट चड मोगाच्या भावना आनी भयणींचो आनी आपुरबायच्या भुरग्यांचो पयले स्वातेर हांव बाय दिलायला हॅपी बर्थडे म्हण विश करता बरी सावूत बरें यश हांव येता आय विश हर ऑल द बेस्ट देवान तेजेर भरपूर बेसांव घालचें आनी बरें काम करपाक ताका बरी संदी तिका बरी संदी दिवची तेच भशेन मायकल आहा आमगेलो मायकल सांगता तो म्हणटा हे पाटी सेंट फ्रांसीस झेवियर रावणा बरोबर आहा पण मायकलाक उडास कोत्ता हांव सेंट फ्रांसीस झेवियर आमकां राखपा जाय आनी आमकां बरें काम करपा जाय चीफ मिनिस्टरान आज खास करून आमकां उतर दिलो आहा की दॅट ही वील अरेस्ट दोज पीपल हू वील बी देर और अदर हू हॅव सेड समथींग टू सेंट फ्रांसीस झेवियर सो चीफ मिनिस्टराक मागणें मोर इज अ बर्थडेच्या निमतान people are looking up to you तेच भाशेन आज सगळ्यांक आज येयले तांकांय बी बरो यश हांव येता मुगे कुडतोरी गांवान सान खास करून येयला तुमकां बरेंपण मागपाक देवान तुमचेर बी बेसांव घालचें सगळ्यांक विश ऑल द बेस्ट चीफ मिनिस्टराक इन एडवान्स हॅपी बर्थडे टुमोरो थँक यू एंड गॉड ब्लेस दिनवास बाब त्यान परत सुद्धा आज माचेर येदे व्हडले आमचे सगळे टायम काडून आमचे जे फंक्शन आमकां अजून सारखे सुंदर करपाक लागून आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रफुल्ल सावंत येयल्ले आसा हांगा तेच्या वांगडा सुभाष फळदेसाय सर आसा मायकल लोबो सर आसा रेजिनाल्ड सर येयल्ले आसा वेगवेगळे आमचे सरपंच डेप्युटी सरपंच आनी तुमी सगळे आमचे शिवोलचे आमचे सारखे खास लोक आयज फक्त एक असो दीस आमी आयज मुद्दाम सेलिब्रेट करता कारण 4 वर्सां आतां आमदाराची आमची कंप्लीट जाल्ली आसा आनी जें काम आमच्या भारतीय जनता पक्षान आमच्या प्रमोद सावंत सराच्या नेतृत्वा खाली जें काम चालू आसा तें अख्ख्या शिवोलेन आमचें काम दिसून येयल्लें आसा आनी मॅडम तुमकां हांव खरें मनांतल्यान एक गजाल सांगूंक सोदता जे कामाची पावणी आमच्या पावती आमचे लोक आमचे शिवोलचे लोक आमच्या येता वर्सा आमकां 100% दिवपाचे आसा आनी हांव एक आश्वास करूंक सोदता आमच्या सीएम सराक की आमचे भारतीय जनता पक्षाचे हे सीट आनी आमचे आमदार परत एकदा निवडून येतली कारण काम केल्ले लोकांक सगळे बऱ्याच भशेन दिसलेले आसा आनी हांगा आतां ज्या तरेन अजून सुद्दां जी कामां पेंडींग आसा ती बऱ्या भशेन जातली आनी मॅडम तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक देव बरें करून मागता तुमचो दीस आतां खूब बरें वचूं आनी इन एडवान्स आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तांचो फाल्यां बर्थडे आसा दिसाक 18 काम करतात थोडेचे लोक आसा उलोवपाचे खुबशे गजाली आसतात पूण जे काम ते करतात ते खरेंच एक खरें इन्स्पिरेशन जावन आसा आमकां आनी सर तुमकां हांव खरेंच मागता तुमचो फाल्यां तुमचो बर्थडे तुमचो दीस खूब बरें जावचो थँक्यू सो मच आमच्या शिवोलची जी डायनॅमीक लिडर मॅडम डिलेरा लोबोचो आयज बर्थडे आसा सो आमी तेज्या ह्या दिसाक आमी सगळे एकठांय जाल्ले आसा तिका आमी ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी तिका बरें हेल्थ मागता आनी ती तुमकां खबर आसा ती मॅडमीन आमच्या शिवोले मतदारसंघात खुबशे बरें काम करून दिल्लें आसा आनी तशें म्हाका ह्या फुडें सुद्दां ती आमचे बरोबर आसतली आनी बरी काम करून दितली मॅडम ऑल द बेस्ट आनी गॉड ब्लेस यू तशेंच आमचे बरोबर आयज टायम काडून येयल्ले आसा गोव्याचे चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल प्रमोद सावंत सरजी तेजे बी हांव वेलकम करता तशेंच आमचे भाई सुभाष भाई बी आमचे बरोबर आसा तेजे वेलकम करता थँक्यू तुमकां सगळ्यांक जमा जाल्ल्या बद्दल देव बरें करूं मुखेल सोयरे मुटल्या गोंया राज्याचे मुख्यमंत्री श्री सर डॉक्टर प्रमोद सावंतजी तसेच सुभाष फळदेसाय सर रेजिनाल्ड आणि आमचो डेव्हलपमेंट मास्टर सर मायकल लोबो आणि आमच्या आयची बर्थडे वुमन जी शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर खूब आवडटा खूब वार घेतलो आनी केलोय तेणी मॅडम दिलारा लोबो
पयले सुवातेर हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा ऑनरेबल CMाक जे 15 वर्सां जे शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे पळय कितें काम करूंक ना स्पेशली म्हाज्या सोडया विलेजीन ऑलमोस्ट 40 शेअराची कामां मॅडमीन ऑलमोस्ट केल्ली आसा आनी 20% सुमार कामां उरलेली आहा आनी एक मेजर काम आसा तें जे सगळ्यांचे एट्रॅक्टीव म्हटल्यार शिवोलकारांचे एट्रॅक्टीव ऑलमोस्ट फायनान्स डिपार्टमेंटान आसा आनी तें म्हटल्यार फुटबॉल ग्राउंड ऑफ सोडये शिवोली स्पोर्ट एंड कल्चरल एसोसिएशनाचो हे शिवोले गांवान एकूय ग्राउंड आसा अंजुना वेल्ला काणक्या फुडल्या शिवोलेन ना आनी शिवोलचे प्लेयर सदांच नामास्ते प्लेयर आनी तांकां हो ग्राउंडाची खूब आवश्यकता आसली आनी ती सर तुवें पुरी केल्ली आनी आमच्या मॅडमीच्या हातीन सुद्दां जाता हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय तशेंच कलंगूटचे MLA आणि GCA-DICचे चेअरपर्सन मायकल लोबो तसेच आमची लाडकी MLA आणि आयची बर्थडे गर्ल आमचे MLA मिसेस ऑनरेबल डिलाला मायकल लोबो आणि एंगेजमेंट सोसायटीचे वायस चेअरपर्सन सगळे हांगा जमलेले सरपंच जिल्हा पंचायत मेंबर्स सगळे लोक आमचे भाव भयणां तशेंच प्रेस मिडिया आयज चड खोशी भोगता की गेल्या वर्साय आमी मॅडमीचो ह्याच स्टेजीचेर बर्थडे सेलिब्रेट केल्लो आनी आयज चड हिंमत भोगता कित्याक आमचो ऑनरेबल CM आयज जातीन स्वता मॅडमीचे बर्थडे घेवन तिका विश करता म्हणून आयज CMान आमच्या खूब कामां आमकां अंजुनान ट्रू मॅडम पास करून दिली आणि तशेंच जे आमचे नॅचरल क्लायमेटीक जे आमच्या लोकांची घरां कोणाची मोडटाली कोणाच्या घरांत झाडां पडटाली तितून CM फंडांसून CMान कितलेच तरी चॅक आमच्या लोकांक शिवोलच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक एप्रूव केले आनी आतां एक आमकां म्हणटा तो आमकां प्रेजंट दिल्लो आहा तो म्हणजे सर मायकल लोबोक हे GSATCचे चेअरमॅन पद दिवन आनी हे कित्याक लागून म्हणटा हांव त्याच्यामुळे आमच्या जे शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा अंजुना आमची आहा तेका आमच्या डेव्हलपमेंटाक चालना मेळटली हांव मागता ऑनरेबल CMा कडेन की आमचो जो वागातोरचो जो फुटबॉल ग्राउंड आहा तो कितलीच वर्सां जाले तो डेव्हलप करपाची वाट पळयता आनी आतां खंय तरी सर मायकल लोबोन तें काम खंय तरी घेवपाक फुडें सरला पूण हांव मागता की तेगे बेगीन आमचे एप्रुवल दिवचे CMान आनी तें काम आहा तें बेगीनच्या बेगीन तांचें इनॉग्रेशन जावचें म्हणून कित्याक बर्थडे आनी देवान तिका सदांच आर्गां दिवची गूड हेल्थ हॅपिनस तिका सगळ्यांक खोशी बीन मोटोवची कित्याक तेजी खोशी ती आमची शिवोलकारांची खोशी कित्याक तिणी ज्या पद्दतीन ती सकाळ फुडें उठच्या उठून काम करता ते तिच्या ऑफिसान तिच्या घरा पळोवंक मेळटा ती आपुणूच न्हू तर सगळे स्टाफ मेंबर कोण आसा तांकां सोमते आमचे ते इंग्लिशीन म्हणपाचें आसता न्हू डान्सिंग ऑन टोज ते सगळे आमच्या स्टाफान बाबा हे कर ताका लक्षान उरना आमच्या स्टाफाचेर नांवां पासून बाबा यो रे बाबा ते सगळे तेचे एप्लिकेशन्स टायम टू टायम फोर्ड टू ऑल द मिनिस्टर्स ऑर टू द SODs तशेंच आमचे कन्सर्न मिनिस्टर्स तांकां सारकी स्टाफाक नाचयता तशेंच आमकां रेशल हांगासर कितें पायपलायन फुटलेली आसा तातूंत आमकां सांगूंक आनी अशें सगळे आमचे भशेन फाटल्याक लागून सगळे आमचे मतदारांच्या आमच्या अशेंच्या आमची कामां करून घेता आनी डिवेलपमेंट कॅन बी सीन हे हांगासर थोडे लोक आसा की हे ना ते ना करून सगळे बारीक मोठे करतात कित्याक जो पर्यंत मातसो आपल्याक किमतो मेळना आनी कितें ना तशें आमकां तसो डिवेलपमेंट मेळना रस्ते तशेंच आमचे अंडरग्रावंड वॉटर इलेक्ट्रिसिटी केबल तशेंच आमचे सगळे डिवेलपमेंट पळोवंक मेळटा एक मेन गजाल म्हणजे आमचे अशेलची मानस खूब वर्सां जालीं मोडलेली तशेंच आमचे मॅडमीन आमचे रिक्वेस्ट करून सगळे फायल आमचे सर CMा कडसून पावोवन सगळी हाडलेली आसा आनी आयज तें काम आमकां आमच्या दोळ्या मुखार पळोवंक मेळटा थँक्स टू मॅडम डिलायला लोबो तशेंच आमचे CM सराक आनी तितकेच न्हू आमचे शेतकारी आसा अशेलकारांक फ्री हार्वेस्टिंग मशीन पासून ती दिल्ली आसा हे 5 वर्सां आमकां 6 वर्सां हे 6वें वर्स जाल्लें वांयगण कशें सरदारी हे सगळे आमचे
शेत कापणी फ्री जाल्ली आसा. थँक्यू मॅडम. आनी इतकेंच न्हू, फुडले पासून 2027 मॅडमीक आमकां विथ फूल कलर्स विथ मोर एनर्जी आमकां तिका पळोवंक मेळटली. थँक्यू वेरी मच.